जे आमगे कोवीड टायमा 2 वर्सां वो 3 वर्सां भुरग्यांले गाडी भितोवले आनी तांकां कितेंय बिजनेस करूंक मेळना. सो गोवोरमेंटान तेजे थोडे एमएलए आहाय, तेणी उलोवप केल्लें, बाबा तांकां 2 वर्सां तरी मायज दिच मू. हो जावं उलयता, हो जावं उलोवपाक सोद न्हय. आनी आमगे वेन्झी बाब जायते पाट सपोर्ट करता कसले कामां लागून, टॅक्सी जावं आनी कसले कामां सपोर्ट करता. सो हांव मागोता, हेरूय एमएलएन आम सपोर्ट करचो आनी कोवीड टायमार हे टॅक्सी हे 2-3 वर्सां बंद उरले, ते एक्स्ट्रा 3 वर्सां सगल्या गोंयच्या भुरग्यांक दिच मू. आमगेलो टॅक्सी बॅच, हे टॅक्सी बॅचाचे आमगे आयडेंटिटी दाखयता आम गोंयकार. आनी सो फार आमी हे बॅचाचेर आमी आमगेले सेफ्टी, गेस्टांची सेफ्टी आम सांबाळ्ळ्या आनी आमी आयज देखून कसलो इन्सिडंट ना जे आमी टॅक्सी हो ट्युरिस्टाक आमी त्रास केले ना अजून. सो टॅक्सी बॅच आमी दोच मो आमगे गव्हर्मेंटा मागणी. आनी हे ट्युरिजम हेच न्ही, पयलें आमगेले जायते भाव आहाय ते फिशींग इंडस्ट्री आनी दुसरे इंडस्ट्री आहले आनी ट्युरिजम येता मो तेम थोडे आपल्यागे ट्रेडिशन सोडून दिल्लें. सो तेका लागून आमी भुरगे पोट भरताले, ते आमगे काडच न्ही मो हांव मागोता. आतां गव्हर्मेंटान हेजे हेरल्डाचेर आतां हें येयलां, गव्हर्मेंट टॅक्सी इन्क्रीज करपाक आतां 1000 न्यू टॅक्सी हाडूंक सोदता गव्हर्मेंट. आनी आमी हॉटेल येयले तेदोणा, 1999 नाक हॉटेल येयल्लें आनी तेदोणा आमी ट्युरिस्ट गाडयो काडली आनी आमकां तेदोणा बिझनस मेळटालें. आनी आमी तेन्ना कितें आमकां बरो बिझनस आहलोलें. आतां आमकां चवथे आठ्यान देखून बिझनस मेळना. आतां गव्हर्मेंट 1000 टॅक्सी हाडटा आनी आमी आतां लोकल्सान कितें करपाचें? लोकल्सां लागून आमी पयलें तेदो हॉटेल येता तेदोणा लोकल्सां बिझनस मेळटा म्हूण सांगलोलें. आतां गव्हर्मेंट 1000 टॅक्सी हाड, आमगे इतलें लोकल्सांले बिझनस काबार. आतां आमी चवथ्या आट्यान देखून आमकां बाड मेळना. आमकां 2 दिसान, 3 दिसान एक ट्रीप मेळटा. आमी सकाळीं येताय, सायेंसा घार वयताय. आज असो आमगे परिस्थिती जालो आहा. आमची गव्हर्मेंटान आमचे पासत चिंतूंक जाय, म्हणजे हेजे मुखार आमकां लोकल्सां लागून लोकल्सांक बिझनस मेळपाक. आज आमी टॅक्सी ड्रायव्हरां मेळपा येयल्ले आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी एक हॉटलान. आनी हे टॅक्सी ड्रायव्हरां जितले इश्यू आहाय, म्हाका दिसता हे इश्यूज अजून पसून कोणें सारके एड्रेस केले नाय. कित्याक एड्रेस केले नाय? कित्याक म्हाका दिसता सगले घुसपावळ कोन्न दवरलो आहा. 1000 new taxis are being added. Existing taxis ज्यो आहाय तेजी मांडावळ सारकी ना. जे भाशेन प्रेसिडेंटान सांगिलां, सेबी बाबान, की पयल 99 जेन्ना ते भाड मारताले, चार भाडी, पांच भाडी सुट्टाली. आतां दिसा एक भाडें सुटपाक कुस्तार जाता. म्हणजे जे अर्निंग पयलीं जातालें तेजे one fourth of the earning आतां जाता. जेन्ना वन फोर्थ अर्निंग जाता तेन्ना हे मेकॅनिजम आसतना म्हाका दिसता एडिशनल टॅक्सीज जॉयन करपाची गरज आहा ओ ना, म्हाका दिसता हें गव्हर्मेंटान पयलीं थाऱ्या घालपाक जाय. प्लस टॅक्सी ड्रायव्हरांगे खूब इश्यू आहाय. तेंगे मिटरा इश्यू आहा, तेंगे सबसिडी इश्यू आहा, तेंगे रेंट सिस्टमा इश्यू आहा, गोवा मायल्सा इश्यू आहा, which is bothering everybody all over. Goa Miles येताय ते म्हाका दिसता डायरेक्टली भितर वयताय, तेंगे हॉटलाको उब रावताय आनी मागीर हॉटलाको उब रावन म्हाका दिसता मागीर भाडें घेताय. So this is what everyone is worried about. I will put this up to the honourable transport minister बाब आमगेलो मोविन गुदिनो, who is also very cooperative in understanding things. दिसता तेश न्हू तें की गोवा मायल्स येयले आनी भायर सोडले गेले. ते सेटिंग कोताय आनी सेटिंग कोताय आनी दुसऱ्या दिसा भितर जाताय हॉटलान आनी भायर बिस्त वताय, डायरेक्ट कॅश पेमेंटाचे वताय. So this is what is happening on ground. हे म्हाका दिसता हेजे आमी हे सॉर्ट आउट करपा जाय वस्तू. ह्यो सगल्यो अजून सॉर्ट आउट केले नाय आनी हितूच पॉलिटिक्स जालो आनी हितूच मेस जालो. So a call for unity. आज I would like to call for unity of all the taxi drivers. तुमचें मत जरी तरी युनिटी आहा जाल्यार आमच्यान गोंया म्हाका दिसता हो जो टॅक्सी ड्रायव्हराचो युनिटी आशिल्ली जाल्यार we can provide better services to the tourist who are coming here, safer services as we are doing. इतली वर्सां आमी सेफ्टी दवरला ट्युरिजमान, तीच सेफ्टी आमी कंटिन्यू करूं जाता आनी असो मेस आमच्यान एवॉयड करपाक जाता.